आशा कुडणेकर या वॉर्डाचे वॉर्ड मेंबर सो सरांक थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी आयज आमचो रोड घेतला कितकीशी वर्सां रोड फॉलोअप करता तेंचे कडेन रोड करपाचो हांगासरल्या लोकांक खूब त्रास जाता सिनियर सिटीजन ती आसली ती खूब फाटली दिसांनी अशी बरी नासली सो तांकां रिक्वेस्ट करून सुद्दां आमी सरां कडल्यान खूब बेगीतल्या बेगीन तो रोड करून म्हणटा सरांक खरेंच थँक्यू म्हणटा की आनी हेच्या फुडें सरां कडेन आमची कामां दिल्ली आहा ती आमी तेंचे कडल्यान सगळी करून घेतली आनी सांगता सर आमचो सपोर्ट सरांक फुडें हेच्या फुडें सुद्दां आसा. आयज आमी वॉर्ड नंबर 4 सोनारबाट वॉर्ड नंबर 7 सोनारबाट हांगा आसा. आमच्या मदीं गांवचे सरपंच लुकास बाब आसा, डेप्युटी सरपंच उत्कर्शा, जेंचो वॉर्ड मेंबर रामदास कोनाडकर, दया आमच्या वांगडा आसा आनी हे सगळे आमचे ग्रामस्थ. लॉंग पेंडींग एक रोड आशिल्लो आनी डेप्युटी सरपंच आनी ह्या लोकांचो सदांच एक रिक्वेस्ट आशिल्लो की हो बेगीतल्या बेगीन रस्तो जावचो. अशें सुद्दां म्हाका हांव एक फंक्शनाक गेलो तो अशें सुद्दां कळ्ळें की ह्या रोडाक म्हणजे लोक हांगच्यान धुल्लो इतलो जाता म्हणून आमची ही घरां सोडून आनी खंय तरी रावचें पडटाली, इतली परिस्थिती आयिल्ली. सो प्रायोरिटीचेर तो फॉलोअप करून तेन्ना ताणें म्हाका पळोवन आयलें प्रायोरिटीचेर फॉलोअप करून हो बेगीतल्या बेगीन रोड आमी करून घेतलो. आयज हेजें उक्तावण जाल्लें आसा. फुडल्या 2-4 दिसां भितर हो सुरवात जावन कंप्लीटूय जातलो. एस्टिमेट इज अप्रॉक्सिमेटली 15 lakhs आसा आनी सांगपाक खोशी दिसता की जे सरपंचाच्या तोंडान तुमी आयकलां, डेप्युटी सरपंचाच्या तोंडान तुमी आयकलां की जे पेंडींग रोड्स आशिल्ले 15 वर्सां 20 वर्सां जालीं तांकां हातूच लावंक नाशिल्ले आनी ते सामके गरजेचे आशिल्ले. जे मेन रोड आसा ते सदांच कार्पेट जाता, इंटरनल रोड आसा हे थंय खरी लोक वस्ती रावता, लोकांची घरां आसा, ही कंप्लीट जावपाची गरज आशिल्ली. आयज खोशी भोगता आयज हेजें उक्तावण जालां म्हणून. हांव आमचे ग्रामस्थ आसा तांकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ते आमचे कडेन अप्रोच जाले, आमकां कळोवन हाडले आनी आमकां सदांच तेंचो आशिर्वाद तेंच्यांनी दिल्लो आसा. ताका लागून आमी डेप्युटी सरपंच आमी तांकां लागून ही कामां फुडें व्हरूंक शकता. आनी एकदां तांकां अश्युरन्सीस जी उरल्या ती सुद्दां जी कामां उरल्या ती सुद्दां आमी पावसाच्या पयलीं बेगीतल्या बेगीन आमी कंप्लीट करून घेतले. हो मेन रोड आसा सकयल देंवता तो तेजे हे दिसांनी इलेक्ट्रीक पावर केबल जे आसा हेजे हेका लागून एक्सकवेशन जातलें. पूण सांगपाक खोशी भोगता की गेल्या पावसान कितें जाल्लें हे एक्सकवेट केलें आनी रिस्टोरेशन जावंक नाशिल्लें, ताका लागून लोकांक भरपूर त्रास जाले. पूण ह्या फावटी आमी ऑलरेडी हेजो टेंडर काडलेलो आसा म्हणजे बिफोर एक्सकवेशन रिस्टोरेशन वर्क जे आसा हे रेडी आसा. सो पावसा पयलीं सगळीं ही कामां आसा ही मॅक्झिमम कामां जाग्यार पडटलीं. लोकांक रस्त्याचो कसोच ह्या फावटी त्रास जावचो ना. एक मेजर क्रॉस ड्रेनो आमी घेतलेली आसा कित्याक हे जे वॉल्त आसा ह्या एरियान सोनारवाटान जे दत्त मंदिर आसा थंयच्यान ते एवरी इयर बिकॉज ऑफ मनसून आनी उदक व्हांवन वता ताका लागून रोड पिड्ड्यार जाता. सो हेका लागून आमचे इंजिनियर आमचो ए कार्मिन बाब, आमचो जे रवी बाब हे भरपूर आमकां लागून आमच्या लोकांक लागून काम करतात आनी तेंच्यांनी एक क्रॉस ड्रेन घेतलेली आसा जे करून वयले उदीक तो फ्लो येता हो कट जावन मदच्यान व्हांवन वचप, ताका लागून फुडलो रोड जो आसा हो पिड्ड्यार जावचो ना. हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तांकांय देव बरें करूं म्हणटा की तांच्या आशिर्वादान तांच्या सहकारान आनी आमचे बीजेपी सरकार गोंयचे ताका तांच्या सहकारान आमी हे सगळे रस्ते जे डेव्हलपमेंट आसा हे कंप्लीट करूंक पावले. आनी एकदां तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणून म्हाजे प्रेस भाव हांव केन्नाच विसरूंक शकना की तुमकां तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी जी कामां करता लोकां कडेन पावता तुमकांय हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.